तुमकां सगळ्यांक येवं का? आज जो विषय आसा तो ह्या सुरश्री केसरबाई केरकर हायस्कूल आसा पळय त्यांच्या स्टुडंटाचो. तर माहिती मेळ्ळ्या प्रमाणे जो UGDC जो फॉर्म आसा तो स्कुलाच्या टिचरींक भरपाक लायिल्लो आसा आनी जवळजवळ 100 वयर भुरग्यां कडेन जे ब्लड ग्रुप आसा पळय तो ब्लड ग्रुप त्यांचे कडेन ना. सो 10 ते 20% भुरग्यां कडेन ब्लड ग्रुप आसा, बाकीच्या कडेन ना. जर आतां सरकारांचो हो जे फीड करपाक लायला फॉर्म आसा आनी भुरग्यां कडेन ना, ताका लागून शिक्षकांनी जे आमचे हेल्थ सेंटर केरी आसा त्यांचे कडेन चौकशी केली तर ते ब्लड ग्रुप काडपाचो जो सॅम्पल किट आसा तो तांचे कडेन अवेलेबल ना. तर मागीर टिचरीन फुडें जे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा फोंडा थंय चौकशी केली आनी थंयूय तांचे कडेन किट अवेलेबल ना आनी तांकां ह्या स्कुलांनी मेल येयल्लो आसा की आमचे कडेन किट अवेलेबल ना म्हणून. तर आतां प्रश्न येयल्लो आसा की ह्या भुरग्यांनी आतां करपाचें कितें? बाकीच्या सायडीचे जी दुसऱ्या गांवांतली जी स्कुलां आसा तांच्यांनी खंय प्रायवेट लॅबोरेटरींतल्यानसून टेस्ट केल्लें आसा. तर आतां ह्या भुरग्यांनी तेच परिस्थितीन अशें करपाचें? सरकार जी आमकां येवजण्यो सांगता की सरकार तुमच्या दारी म्हणून, जाल्यार आतां प्रश्न येयल्लो आसा की सरकारी हॉस्पिटलांनी गेले जाल्यार किट ना. हाका लागून हांव जो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे आसा तांचे कडेन मागतां की तांच्यांनी ह्यो ज्यो फेसिलिटी आसा त्यो आमच्या ह्या स्कुलान हाडून दिवच्यो, भुरग्यांक वेवस्थीत हांगासर फेसिलिटी मेळची. तशेंच जो आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आसा तो सांगता की सरकारी तुमच्या दारी म्हणटा जाल्यार ही येवजण आसा पळय न्ही, ह्यो ज्यो अडचणी आसा त्यो त्यांच्यो सुटाव्यो हांगासर हाडून करून दिवच्यो. जे ऑफिसर आसा तांचे कडेन ते ऑफिसरांक तो किट हाडून हांगासर तांचे ब्लड टेस्ट ब्लड आसा ते तांचे सॅम्पल काडून रिपोर्ट हांगा हाडून दिवचो तांकां, जेणे करून ह्या ज्या शिक्षक आसा पळय तांकांय इजी जातलें. कित्याक आतां शिक्षकांनी सांगला सोमार पर्यंत हाडून दी म्हणून. सो ह्यो आमच्यो ह्यो अडचणी आसा ह्यो आमी सरकारा पर्यंत पावयल्ल्यो आसा. जवळजवळ आतां जी भुरगीं आसा तांकां ह्यो येवजण्यो आसा त्यो बेगीन बेगीन करून दिवच्यो. थँक्यू.